सर आरपोरा इन्सिडेंट मुख्यमंत्र्यांनी तुमकां सांगला न्ही एक दुर्दैवी घटना आसा आनी ताजेर आमी बी दुख्ख व्यक्त केल्लें आनी अशी घटना जावची न्ही आनी त्या खातीर जे कितें कायदे न पाळटात आनी कितें कितें करतात तांकां योग्य ती शिक्षा जावपाक जाय जावंकूच जाय स्पेशली दोज ऑफिसर जो कोण तातूंत ऑफिसर दोशी आसा जो कोण तातूंत भितर दोशी आसा तो केदोय व्हडलो मनीस आसा ही शूड बी हय कोणी आसूं ही शूड बी बिहायंड IPS ऑफिसर कोणी आसूं आमी जेन्ना एक शब्द म्हटल्यार कोणी आसूं कोणाच्या जिवा कडेन कोण खेळपाक शकना येदें व्हडलें हें जाल्लें आसा म्हणजे लोकांचे जीव वाट जाल्ले आसा जिवा कडेन खेळप हें बरोबर न्ही हे पयशांक लागून किंवा हाका लागून आमचें नांव घाण जाता आनी बसले कडेन भितर लोकां भितर संभ्रमाचें वातावरण गोंय एक जें बरें सुंदर गोंय माणकुलें गोंय म्हणटा ताचें नांव हे काही जर ऑफिसर्स आनी बाकीचे हे ज्या गोश्टी करतात तातूंत अशें खुबशे IPSांचे कंप्लेंट गोंयांत येता जे आसा ताचेर सरकार म्हणून जें कितें आसा तें योग्य तितून तांच्यांनी कारवाई करपाक जाय आनी ते करतले.